वादनान आमच्या आमदारान ब्लॅन सुद्दां तिकलोन निवडून येयल्या कितले डेव्हलपमेंट केले पूण म्हाका एकूच आयज ह्या प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हणजे की सांगपाक की आमी सगळे सोयी पंचायतीचे आनी म्हापसा 2 म्युनिसिपालिटीचे जे वॉर्ड आसा मागीर ते वॉर्ड नंबर 7 आनी वॉर्ड नंबर 8 तशेंच मळड्या बस्तोड्या कुस्कय पालया नाशनाला आल्दोना आनी पोंबुर्फे एकवशी अशें करून आमचे 6 पंचायती जे आमचे सरपंच आहा आनी 2 म्युनिसिपालिटीचे वॉर्ड म्हापशेचे हे सगळे आमचे आंदोलन MLAची ग्रँड सुद्दां तिकलो फाटल्यान आसा आनी मंडळ जे आमचे हायस्ट बॉडी आमी म्हणटा आंदोलन मतदारसंघान तेजे मागीर ऑफिस बेरो जावं मंडळाचे सदस्य जावं आनी सगळे कार्यकर्ते जे आसा आंदोलन मतदारसंघाचे सगळे आमी आमदाराचे फाटसून आसा आनी 2017 जे म्हाका दिसता इलेक्शन डिक्लेअर जातले जावं येता ते फेब्रुवारीन जावं शकता जानेवारीन जावं शकता पूण आमकां खात्री आसा की आमी सगळे मंडळाचे सदस्य म्हणून सगळे कार्यकर्ते जे आंदोलन मतदारसंघान 2012 काम केल्ले तेजे दोबराक आमी सगळे आंदोलन मतदारसंघान बरे जीव मारून काम करून आमचे आमदार गिलायन सुद्दां तिकलो जे 2017 निवडणुकीक जे परतून लोकां फुडें वचपाचें आसा तितून आमी सगळे आमच्या आमदाराक निवडून हाडटले सांगपाचें कारण कितें तेणें खुबशे डेव्हलपमेंट केल्लें आसा हितून कांय हें ना कमी ना 90% ह्या आंदोलन मतदारसंघान डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा.